आमी देवाक वाकणटात जाल्यार फकत उतरांनी, पूण कोन्ने निसाप नाकातात म्हूण हे विचित्र इस्टोरी वरवीं सिद्ध जाता. देवाची शिकोण चुकोयता पूण देवा कितें भोगता. एकोस्तोरी दिसपोटी मागण्यान पवित्र आत्म्या देणे मागता. जेजू स्वप्नान दिसोन तिका भयणी लाल येताय न्हय म्हाका फाल्यां येता म्हूण सांगता. जेजून येता म्हूण सांगनाका, आयकोन सगळींच खोशेन बोत्ता. सकाळ पांच्या पारार उठोन सगळी वेवस्था कोत्ता. इतल्यान सकाळची 9 वाजता अकस्मात कोण दारार मारता. सेल्समॅन आयलो पळोवन भायल्यान, तो आसतनाच पयल्यान कितें जालें काय विचारता. आनी जोकेक रावो नाका मुळकूम घालून ताका वायट शब्दांनी पाचारता. सेल्समॅन येवन ते वर जाल्ले, लागता बेला आवाज येवूं. कितली खुशालायच्या दिसा आमगेर जेजू येवचो आसा पळय खोशेन रावल्या घेवूं. खोरें जेजू चायला काय म्हूण ती सोनेल उगडूंक लागता पळोवून. लोव पळयता भायल्यान कोण ती पळोवन एक वस्तोरी जाणटी पावता तिचेर गरम जावूं. आयज आमगेर जेजू येतलो म्हूण स्वप्नान घुमयला म्हाका. सकाळी तान वाट पळेवून उमळशिकेन रावता ताका. अकस्मात पावोन सोरोत तूं कितें म्हणटलो पूण तुका. आये पळोवन तूं म्हजे हाल कोट्टेन एक कितें घाल म्हूण भिकान पोराता तिका. सांगला न्हय कोडसोर म्हूण तुका, आनीक तें तार कोरी नाका म्हूण ती दावडान घालता तिका. जेजूची वाट पळोवन सांजेची 6 वाजोन वेता. दिसभर वाटेक दोडे लावून जेजू येतलो म्हूण रावून ती सगळीच बेजार जाता. इतल्यान भायल्यान कोणी बेल मारले उमेदीन बरोवन धांव घेता. दाराशी एक गांठी पळोवन रागान सगळीच तांबडी जावं चलोक लाग म्हूण डावडावन दिता. जेजू येतलो म्हूण रावता. रात्रीची 9 येता जावं बसलेली आसली थंयच न्हिदता. जेजूची वाट पळोवन पळोवन जेजूचेर व्हडलो शीण कोत्ता. न्हिदेन स्वप्नान जेजूक मेळोवन कितली आशेन रावली तुका, निराशी केली म्हाका पोटकिरी आशा दिवून. येता म्हूण पोटोवंक ना तुका, तुवें घेवंक ना म्हाका, हांव तिनदां गेलो येवूं.
बेस घेऊन आयलो जेजू म्हूण डाकून दिवंक ना सेल्समॅनांनी बिकान जावन तशेंच गांठयाचें रूप घेवन पूण तुका जानवीक जावंक ना परीक्षा करूंक येवजिले सेल्समॅन बिकान गाठी जावन पूण तुवें नाकालोय म्हाका उतरांनी कोरदोमकी दिवूं चुकली जेजू बोगोस म्हाका चुकेली जाणवीक ना जावूं चकचकीत घालून ना गावली तूं येतलो म्हूण रावली पूण आयलोय बोलतेंच रूप घेवन हलकें रूप घेवन मागोन भिक्षा करीत म्हणून परीक्षा तूं आतव्याच बेसान येवं परीक्षा करूंक येताना हांव खरें रूप घेवन येना म्हाका शब्दांनी वाकणटा कोन्यांनी लागीं घेना म्हजे शिकवणे परमोणे सांगात चलतात कितलीं जाणां जोरूय म्हजो मोग कोत्ता तोर म्हाका मानता तें कोर एकामेकाक सोजमोन घेना जसो तूं म्हजो मोग कोत्ता तसोच पेल्याचो कोरी म्हजी आज्ञा दुर्मो